योगाच्या माध्यमातून आज ही योगाची जागृती जाल्या. आज योगा शिकोवपा लागून आमकां डिमांड खंय परदेशांतून डिमांड येता बरे तरेचे योगा शिकोवपा खातीर. आज इंडियेक योगा शिकपा खातीर फॉरेनच्यान, फॉरेन कंट्रीच्यान लोक येतात आनी योगा ही एक सॉफ्ट, इंडियेची सॉफ्ट पावर ही भारतान जगाक दिल्ली देणगी आसा. आमी सदांच विचार करतात, इंडिये पुरतो करिना, आमच्या देशाचे पुर्वजान जे आसात, लोक जे आमचे जावन गेले, तांणी सदांच विचार केलो की संपूर्ण देश, संपूर्ण जग सुखी जावचें. जें कितें आहा तें आमचेंच न्ही, जें कितें बरें आहा तें आमच्या संपूर्ण संपूर्ण जगाचें. त्यामुळे ही एक दिल्ली, जगाक दिल्ली एक बरी सॉफ्ट पावर आसा आनी तातूंतल्यान जग निरोगी जावचें आनी हें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन हेणी मान्य केल्लें आसा. आनी ह्या हातूंतल्यान आज योगा जो जाता तो आनी वर्सान वर्स, वर्सान वर्स ताचे पार्टिसिपंट जगा देशान वाडटा ते वाडटात, पूण जगाकूय वाडटात आनी हातूंतल्यान हें जग निरोगी जावपाक हो योगा खंय तरी कारणीभूत ठरता.